असेंब्ली भितर जे बील हाडिल्लें भुमिपुत्र बील त्या अधिकारी बील तें कशें जाता की गोंयभर फायनली ही लोकशाही आसा आनी लोकशाही भितर फायनली जे लोकांक जी गोश्ट जाय आसता ती गोश्ट फायनली करप आसता. त्या बिलाच्या संदर्भात सगळ्यांचे हे करतकच मुख्यमंत्र्यान तें बील जें आसा तें तशें आसा तशेंच दवरिल्लें आसा आनी तें बील गव्हर्नराक जें सायनींग धाडचें पडटा तें सरकारान धाडूं ना. आनी त्यामुळे त्या हाच्या संदर्भात वेगवेगळे चर्चा वेगवेगळे जे करतात, कारण कांय लोक पॉलिटिकल आपलो एजेंडा हाच्या माध्यमांतल्यान सेट करपाक सोदतात. मुख्यमंत्र्याचें त्या संदर्भांतलें अत्यंत बरी भावना आसली. तांकांय दिसतालें की कांय ज्यांची बरीच वर्सां घरां बांदल्यात पण ती तांकां लिगल तेंच्या नांवार जावना. आमी पळयतात ह्या मतदारसंघांत तर बरेचशे लोक आसात की जे बाबडे इलेक्शन येतकच कोण तरी थंयचे लोकल बॉडीज तांकां नोटीस काडटा आनी सदोदीत तें टांगती तलवार त्यांच्या हाचेर आसता आनी ताका लागून एक शुद्ध भावनेन करप अशें ठरयल्लें. पण त्याच्या संदर्भातलो वेगवेगळे लोक उलयतात, वेगवेगळे त्या संदर्भातलें राजकारण सुरू जालें आनी ताका लागून मुख्यमंत्र्यान त्या संदर्भातलो तांचोय विचार चालू आसा. आनी त्या वेळार एखादो बरो निर्णय जो तांकां सगळ्या जाणांक जाय असो, कारण प्रामुख्यान ते हाडपाचो हेतू अत्यंत क्लियर आशिल्लो, पण तांची वेगळी दिशा दिवपाचें काम कांय हांच्यांनी राजकीय पार्टी किंवा बाकी NGO वगैरे आसा हांच्यांनी केल्लें आसा. आनी त्यामुळे आज तरी म्हाका दिसता की तें बील फुडें व्हरूं ना, आसा तशेंच सरकारान दवरिल्लें आसा आनी राज्यपालाक सुद्दां तें एक सायन करपाक धाडूं ना. हेच्या पयलीं हे बील जे असेंब्लीन येयल्लें आनी रोहन खंवटे जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो तेन्ना कोणाची इलिगल घरां आहा ती 10,000 फी भरून रेगुलर करपाची प्रोसेस ती प्रोसेस अजुनूय आसा. जाता कशें तो जो त्या वेळाचेर जो हे घेतिल्लो पळय तो थोडोसो लेंदी प्रोसेस आसलेलो आनी ताका लागून तो प्रोसेस त्या वेळार चालू आसा प्रोसेस. पूण हो ह्या हातूंतल्यान तें फास्ट जावपाचें आशिल्लें. पण जर समजा एखाद्या हाचेर, कारण वेगवेगळे हें आसा, ताका 30 years जाल्ले म्हळ्यार थोडे 30 वर्सां पयलीं भायले लोक येवन आयल्यात तेंचें कितें अशा पद्दतीचो विशय सगळ्यांक जालो आनी लोकांक थोडें कन्फ्यूज करपाचें काम केल्लें आसा. आनी ताका लागून तें बील फुडें व्हरूं ना, आसा थंयच तें दवरिल्लें आसा आनी येणाऱ्या वेळार केन्ना तरी मुख्यमंत्री त्या संदर्भांतलो जो निर्णय लोकांक जाय तो निर्णय करतात.